Vignan Parishad Goa presents Science Film Festival of India. Sci-Fi inspires science through films. 26th to 28th of April at Panaji. So, see you at the fest. आशीष ठाकूर देसाई हांचे लागीं मागता की तांणी ह्या कार्यावळीचे पेट्रन जिनो फार्मास्युटिकल्सचे डॉक्टर सागर साळगांवकर हांकां फुलां भेटोवची. मनोहर पेडणेकर हांचे लागीं मागता की डॉक्टर टी.पी. दास हांकां फुलां भेटोवन तांचें स्वागत करचें. आनी पोटणीक फावट आशीष देसाई हांचे लागीं मागता की प्रोफेसर हरिलाल मेनन हांकां फुलां दिवन तांचें स्वागत करचें. ह्या उपरांत सायन्स फिल्म फेस्टिवल विज्ञान भारती गोवा विज्ञान भारती परिशद गोवा आणि विज्ञान भारती ह्या दोगांच्या संयुक्त विद्यमानान जावपी हाच्या सायन्स फिल्म फेस्टिवलाक आमच्या मदीं आसात सागर साळगांवकर, इस्रो सायंटिस्ट टी.पी. दास, विज्ञान परिशद चे इंचार्ज जयंतराव सहस्रबुद्धे, त्या बरोबर विज्ञान परिशद गोवा सुहास गोडबोले आणि मिस्टर मेनन, वाईस चान्सलर ऑफ द गोवा युनिव्हर्सिटी. म्हणजे सगळ्या मित्र आणि मैत्रिणींनो, माय प्रेस मिडिया फ्रेंड्स अँड ऑल द टिचर्स, सगळ्यात पयलीं म्हाका दिसता तुमी सगळे जाण भुरगे खूब लकी आसा जाका सायन्स फिल्म फेस्टिवल इंडिया हांगा बसून पळोवपाक मेळटा. त्या खातीर विज्ञान परिशद गोवा हाका नेटान ताळयो वाजयात. गोंयभर देशभर असे कितलेशेच भुरगे आसतले जे केन्ना तरी सायन्स फिल्म पळोवपा खातीर आतुरतात, केन्ना तरी आमकां पळोवपाक मेळटलें काय हें इमेजीन करतात. पण आमी गोंयकार खूब लकी तेंच्यांनी फाटले सायन्स फिल्म इंडियन सायन्स फिल्म फाटले गोंयांत पळोवपाक मेळ्ळे आनी एवरी इयर 2015 पासून आज पर्यंत सायन्स फिल्म फेस्टिवल आमकां आयनॉक्सान हांगा बसल्या बसल्या गोंयच्या सगळ्या भुरग्यांक पळोवपाक मेळटा. कितले जाण आपुणून आयले आनी कितल्या जाणांक टिचरांनी हाडल्या, स्वताहून कितले जाण आयले जांकां सायंटिस्ट जावपा जाय हात वयर करात, एकटोच सगळ्यान पयलीं आपुणून आयला म्हणटा. हात सकयल कर. सायंटिस्ट कितल्या जाणांक जावपा जाय रे? 1 2 3 4 सायंटिस्ट जावपा जाय. व्हेरी गुड. सायन्स स्टडी फुडलो कितल्या जाणांक करपाक जाय? इन सायन्सान स्टडी करपाक जाय आपल्याक. ओके, व्हेरी गुड. सगळ्यांक नेटान ताळयो वाजयात.
सदांच आपल्याक आवडटा तें शिकचें आनी आपल्याक आवडटा शिकचें तितूरूच रिसर्च करचो तितूरूच काम करचें सो दॅट यू वील बी द मोर हॅप्पी. हांव आतां एक मुद्दामून तुमकां म्हाज्या फ्रेंडाची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसा माय ओल्ड फ्रेंड डॉक्टर अनमोल कोठारिया. ही इज हियर. अनमोल प्लीज. He has graduated in BMS along with me, but he has never practiced. He is working in the film sectors. So give him clap. तो दोतोर तर जालो, but तेणी practice केन्नाच केली ना. He has completed his BMS graduate along with me, but practice केन्नाच केली ना. तेजे light field is a film. He is working in production, present in the different film. इट इज ऑलवेज देशभर ज्या ज्या जाग्यार फिल्म जाता फिल्म फेस्टिवल्स जाता थंय थंय तो फिल्माचेर बरयता प्रोडक्शन करता वेगवेगळ्या विशयाचेर काम करता. सो दॅट्स वाय म्हजी रिक्वेस्ट तुमकां आवडीचो सब्जेक्ट जो आसा तुमकां जें आवडटा तितूरूच फुडें शिकात तितूरूच फुडें काम करात सो दॅट यू वील बी मोर हॅप्पी. आय एम कॉंग्रॅच्युलेटिंग मिस्टर साईनाथ उस्कईकर. ही गॉट्स द अवॉर्ड इन कान्स फिल्म फेस्टिवल फॉर द वाग्रोफ. शॉर्ट फिल्मा खातीर गोंयच्या एखाद्या तरणाट्याक कान्स फिल्मांत तेजें फिल्म सिलेक्ट जाता ही गोंयकारा खातीर खरोखरूच खूब अभिमानाची गजाल आसा. वन्स अगेन कॉंग्रॅच्युलेशन फॉर साईनाथ उस्कईकर. हांवें कित्याक सांगता आमी पळयता की आमी एकदां वाचता तें आमच्या कमी प्रमाणांत लक्षांत उरता. आमी आयकता तें मातशें कमी उरता बट पळयलें जाल्यार आमच्या लक्षांत उरता. आय थिंक तुमकां पीपल वील इम्प्रेस विथ द सायन्स फिल्म आनी ताकाच लागून सायन्स फिल्म फेस्टिवल आसा. निश्चित रित्या फुडले 3 दीस यू आर द लकी पर्सन सो दॅट द इस्रो सायंटिस्ट मिस्टर टी.पी. दास इज along with us. So he'll do the different discussions जातले वेगवेगळ्या टॉपिकाचेर उलयतले तुमच्या टिचर्सां मदीं डिस्कशन जातले. तरी तुमकां फिल्म तर पळयतलेच बट तातूंतल्यानूय बी क्रिएटिविटी इनोवेशन्स हाजी सगळ्यांची तुमच्या मदीं गरज आसा इन फ्युचर म्हणजे तुमी इनोवेशन्स करपाचे. देर आर द सो मेनी इन्स्टिट्यूट इन अवर स्टेट ओन स्टेट. देर इज अ पोलार इन्स्टिट्यूट पोलार सायन्स इन्स्टिट्यूट इन वास्को. देर इज अ नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी एट दोनापावल. देर इज अ institute in the water sports at Miramar. And the Ayush Institute is coming at Ayush Institute AIMS is coming at Pedne. There are so many national institute in the state of Goa. आम्ही तातून विजिट करूंक ना आम्ही तातून पळोवंक ना. ICR आसा इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ द एग्रीकल्चर एट ओल्ड गोवा. आम्ही वचून इनोवेशन्स गोंयांतूच जाता डिफरंट युनिवर्सिटी जर इटसेल्फ दे आर डुईंग द रिसर्च इन वेरियस फिल्ड. म्हाका दिसता टिचर्सांनी इनिशिएटिव्स घेवपाक जाय आनी तांच्यांनी ह्या सगळ्या इन्स्टिट्यूशनांनी विशेष करून जी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया IIT आसा NIT आसा जीम आसा BITS आसा देर आर सो मेनी सायंटिस्ट गोंयांतल्यान तयार जातात हाज्या फुडें तयार जातले. पूण आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक जर ह्या इन्स्टिट्यूशना कडेन आमी आतां कोलॅबोरेट करून दिलें आतां जर ह्या इन्स्टिट्यूशनाचो तांकां कळ्ळी कितें आसा तें त्या इन्स्टिट्यूशनांतल्यान कितें जावपाक शकता फुडें जाल्यारूच म्हाका दिसता टिचर्सांनी आमच्या सगळ्या विशेष करून सायन्स टिचर्सांनी इनिशिएटिव्स घेवपाची गरज आसा. So that the science teacher should take the initiatives and visit this type of institution so that they'll create the more and more scientists in our state. आणि हे जर आवड क्रिएट करतले आसत जाल्यार सायन्स फिल्म फेस्टिवल हातूंतल्यान भर दिताच. सो विज्ञान परिशद गोवा इज वर्किंग फॉर सो मेनी इयर्स. सो आमी जॉयंटली आमचे सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट्स आसा जे हाजेर काम करता. विशेष करून वी आर डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन हे जॉयंटली काम करता बट विशेष काम विदन ऑफ आवर सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट. आणि सगळ्यात लास्ट वता सांगतलो वन ऑफ द बेस्ट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट इट इज इन आवर स्टेट. एशियाज बेस्ट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट. नॉट ओनली द मॅन्युअर बट पॉवर जनरेशन इज हॅपनिंग एट अ सालिगांव. देशभरांतल्यान लोक येवन विजीट करता. आमी करपाची गरज आसा. आमच्या कडेन कितें आसा हें आमकां पयलीं खबर आसपाक जाय आनी तें जेन्ना खबर आसतलें आमी म्हणटा की कचऱ्या पासून पावर जनरेट जाता तें आमच्या सालिगांवूय जाता तें पळोवपाची गरज आसा. आनी हें जेन्ना आमी सगळें पळयतले हें जेन्ना आमी सगळें दाखयतले ह्याचेर जेन्ना आमी रिसर्च करतले
हाजेर जेन्ना आमी भुरगे विचार करपाक लागतले तेन्नाच म्हाका दिसता तुमचो वेळ जो आसा तो तुमी इनोवेशन्स रिडींग पळोवपाक खूब मॅक्झिमम टायम बिसायड्स युअर स्टडी डोंट वेस्ट युअर टायम स्टार्ट थिंकींग नाव दीस इज द रायट टायम एंड यू आर द व्हेरी लकी पीपल म्हणजे म्हाका दिसना की तुमच्या एजीच्या वेळार आमच्या कडेन मोबायलूय नाशिल्लो आनी सायन्स फिल्म फेस्टिवलूय नाशिल्लें तुमच्या कडेन सगळें आसा तुमी खूब लकी आसा पूण आतां टायम वेस्ट करूं नाकात म्हाका दिसता ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी जेन्ना नव भारत निर्माण करपाची वाट पळयता आनी नव भारत निर्माण बेश्टोच जावचो ना नव भारत निर्माण जर करतले आसत जाल्यार तुमच्या सारकेल्या तरणाट्यांनी आमी जेन्ना म्हणटा की मेक इन इंडिया मेक इट फॉर वर्ल्ड नॉट ओन्ली मेक इन इंडिया मेक इट फॉर वर्ल्ड जगा खातीर तयार करुयात वेगवेगळ्यो गजाली माननीय मोदीजीचे वेगवेगळे कन्सेप्ट घेवन जर आमी फुडें वचत जाल्यार डेफिनेटली आमी जे म्हणटा की हो देश विश्वगुरू जावपाक जाय आनी विश्वगुरू जावपा कडेन आमी वाटचाल करपाक लागलेले आसा आनी ती शक्ती जर कोण आसत जाल्यार म्हाज्या फुडें बसलेले तुमी सगळे तरणाटे आसात नव भारत निर्माण करपाचें आनी डेफिनेटली एक दीस तुमीच सगळे जाण हो नव भारत निर्माण करपा खातीर कॉन्ट्रिब्यूट करतले आनी दीस इज अ फिल्म इज एन सायन्स फिल्म फेस्टिवल is one of the motivation for you peoples. Once again, my best wishes for the Science Film Festival, especially for the Goa Vigyan Parishad Goa. Thank you. Science Film Festival, Vigyan Parishad Goa or Vigyan Bharati, along with the government of Goa, Goa University and I know jointly हम जो Science Film Festival Goa में 2015 से लेके आज तक 7 साल कर रहे हैं. इसका बहुत अच्छा रिजल्ट गोवा में मिल रहा है. गोवा के सभी स्कूल्स के बच्चे इस साइंस फिल्म फेस्टिवल आके अटेंड करते हैं. सो क्रिएटिविटी एंड इनोवेशंस जो बच्चों के दिमाग में तैयार हो जाता है. हमें उम्मीद है आगे आने वाले सालों में मैक्सिमम स्टूडेंट्स साइंस की तरफ जुड़े जाएंगे और जो स्टार्टअप से लेके जो नए नए इनोवेशंस होना चाहिए इसके लिए बच्चे आगे आ जाएंगे. कांस फेस्टिवल फिल्म पॉलिटिक्स डेफिनेटली कांस फिल्म फेस्टिवल में जो हमें वागरो फिल्म को जो अवार्ड मिला है इसलिए मैं हमारे जो फिल्म मेकर्स का मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ. All my colleagues on the dais, off the dais, all the my dear students who have come from different schools and colleges, ladies and gentlemen, I extend a warm welcome on the occasion of this inaugural of sci-fi. In fact, science is learned through observation. If I explain this on the basis of an example, if you tell a student in first standard that sun rises in the east and sets in the west, he will not understand. Rather, if his mother takes him every day morning and then shows the position of sun and evening shows the position of sun, probably something will go into his mind and in his brain. And slowly when he learn to second, third, fourth standard, he would understand the concept of science. And then he will also understand that it's not the sun that rises, rather it's the rotation of the earth. Probably he will also do an experiment at home wherein he will have a globe, he will say that this is my position where the longitude and latitude are intersecting, and then if that turns 24 hours, what will happen? So this is what exactly is done by sci-fi. Sci-fi is a perfect platform wherein the space learning and the emotional learning, and of course along with that creative thinking. These are the three aspects. In fact, these are the three integral part as far as our National Education Policy 2020 is also concerned. Therefore, students, this is the right arena where you can interact. In fact, you can, if you have any doubts, you can see, visually you can see, because visual impact will be something, it would have its own impact compared to any other classroom teaching. Therefore, what I want to tell you is that it is not that where are you coming from or what facility you have at home. Rather, if you have good teachers and if you have co-students, in the sense that you have good friends with the basic facility, definitely you can have wings for your dreams. And we have with us today, the Dr. T.P. Das.
He is the group director of science, and his job is basically to, spread science across the country. Therefore, I would say that you use maximum possibility, maximum use of that, and 3 days, see that you are interacting with him and getting, maximum out of that. And with these few words, let me, do my responsibility. At the outset, let me welcome our Honorable Chief Minister. He is so busy, in fact, he has a meeting at 11 o'clock. Sir, thank you very much for accepting our invitation and grace this occasion. And I would also welcome Dr. T.P. Das. He's, as I said earlier, he is the Group Director of ISRO. We are very lucky to have him here. Thank you very much for accepting and gracing the occasion. And of course, we have the most important personality. We have Sri Jayant Sahasrabudhe. He is the National Secretary of Vigyan Bharati. Day in and day out, he is working to see that science is spread across the country, and then how the younger generation can come up. So therefore, children, this is the occasion. I would rather say that make hay while the sun shines. With these few words, I thank you all, and thank you. गोवा विद्यापीठाचे कुलगुरू प्रोफेसर हरिलालजी मेनन, इस्रोचे वैज्ञानिक जे विशेष करून या कार्यक्रमासाठी उपस्थित आहेत असे डॉक्टर टी.पी. दास, या सगळ्या कार्यक्रमाकरता ज्यांचं पूर्ण समर्थन आणि पाठिंबा लाभलाय असे श्रीमान सागरजी साळगावकर, विज्ञान परिषद गोवा अध्यक्ष प्राध्यापक सुहासजी गोडसे, इथे उपस्थित विज्ञान क्षेत्रातले सगळे मान्यवर आणि विद्यार्थी, सर्वांना माझा नमस्कार. विज्ञान परिषद गोवा यांनी हा सायन्स फिल्म फेस्टिवल 2015 पासून सुरू केलाय आणि आजपर्यंत अत्यंत यशस्वी पद्धतीने हा कार्यक्रम दरवर्षी चालू आहे. आपल्याला सगळ्यांना कदाचित आठवत असेल की नुकताच केंद्रीय विज्ञान तंत्रज्ञान मंत्रालयातर्फे विज्ञान भारतीच्या सहयोगाने आपल्या गोव्यातच इंडिया इंटरनॅशनल सायन्स फेस्टिवल झाला होता आणि स्वाभाविकच त्या कार्यक्रमाचा परिणाम म्हणून या वर्षीच्या सायन्स फिल्म फेस्टिवल मध्ये काही नवीन गोष्टींची भर पडली आहे. उदाहरणार्थ त्या कार्यक्रमामध्ये एक सायन्स विलेज म्हणजे आपल्या देशातल्या सुदूर गावातल्या विद्यार्थ्यांना विज्ञान तंत्रज्ञानाची जवळून ओळख व्हावी याच्याकरता केला जाणारा हा उपक्रम, ती गोष्ट या सायन्स फिल्म फेस्टिवल मध्ये यावर्षी जोडली गेली आहे आणि आता एका नवीन पद्धतीने नवीन रूपामध्ये हा आपला सायन्स फिल्म फेस्टिवल यावर्षी गोव्यातल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांसमोर प्रस्तुत होत आहे. अशाच प्रकारे या सायन्स फिल्म फेस्टिवल मध्ये गेल्या 7 वर्षात अनेक नवीन नवीन उपक्रमांची भर पडली आहे आणि या सगळ्या माध्यमातून गोव्यातल्या विद्यार्थ्यांना आपल्या देशात विज्ञानाचा विकास कसा होतोय आणि विज्ञान आपण आत्मसात कसं केलं पाहिजे सहज पद्धतीने याचा परिचय करून देण्याचा प्रयत्न होतोय. आपल्याला सगळ्यांना माहिती आहे की आपण स्वातंत्र्याच्या 75व्या वर्षामध्ये अनेक प्रकारचे उपक्रम आपल्या देशात करतोय आणि सगळ्यात महत्त्वाची गोष्ट म्हणजे विज्ञान तंत्रज्ञानाच्या क्षेत्रात गेल्या 75 वर्षात आपल्या देशाने अत्यंत मोठा विकास केलाय. पण अजून आपला देश विज्ञान तंत्रज्ञानाच्या क्षेत्रात स्वावलंबी, आत्मनिर्भर ज्याला आपण म्हणतो असा व्हायचा आहे आणि त्या दिशेने आपल्याला वाटचाल करायची. आणि आपल्याला सगळ्यांना विश्वास आहे की आपण जसं आता 75वं वर्ष साजरं करतोय तसं जेव्हा 100वं वर्ष आपल्या देशाच्या स्वातंत्र्याचं साजरं करू त्यावेळेला आपला देश विज्ञान तंत्रज्ञानाच्या क्षेत्रात नुकताच आत्मनिर्भर नसेल तर संपूर्ण जगामध्ये, संपूर्ण जगाला विज्ञान तंत्रज्ञानाच्या क्षेत्रात नेतृत्व देणारा एक देश बनेल या दिशेने वाटचाल करायची आणि त्याची तयारी अशा या कार्यक्रमांमधून होते. गोव्यामध्ये या दृष्टीने या सगळ्या विद्यार्थ्यांपर्यंत विज्ञान पोहोचायचा प्रयत्न या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून होतोय ही अत्यंत अभिनंदनीय गोष्ट आहे. तुम्ही सगळेजण या कार्यक्रमात दरवर्षी सहभागी होताय आणि या कार्यक्रमाच्या नवीन नवीन उपक्रमांमध्ये सहभागी होताय आणि यातूनच आपल्या देशातल्या विज्ञान तंत्रज्ञानाच्या स्वावलंबित्वाची आपण ग्वाही देऊ शकतो.
या निमित्ताने पुन्हा एकदा तुम्हा सर्वांचं स्वागत करतो, अभिनंदन करतो आणि या 3 दिवसाच्या कार्यक्रमामध्ये तुमचा सगळ्यांचा सहभाग अत्यंत उपयोगी, सार्थक हो अशी प्रार्थना करतो. नमस्कार.